नोव्हेंबर ह्या दिसाक सान फ्रांसिस झेवियर अर्थात गोंयच्या साहेबाचे फेस्त मनयतात। ह्या फेस्ताच्या निमतान ओल्ड गोवा वाठारांत मोठ्या प्रमाणात भाविकांची गर्दी जाता। फेस्ता निमतान गोंयचेच न्ही तर महाराष्ट्र आणि कर्नाटकाच्या वेगवेगळ्या वाठारांतल्यान भाविक दर वर्सा पांयवारी करत ओल्ड गोवा हांगासर येतात। त्याच प्रमाण ह्या वर्सा लेगीत मोठ्या प्रमाणात भाविक पांयवारी करत ओल्ड गोवा हांगासर आयल्यात। गेल्या कित्येक वर्सां सावन हो उपक्रम सुरू असून भाविकांच्या आंकड्यान खंय वाढ जायत आसा। मजगती गोंय राज्याचे मुखेलमंत्री दोतोर प्रमोद सावंत हे फेस्ताच्या मिसाक उपस्थित आशिल्ले। गोंयचे सगळे लोक तशेंच हेर भाविकांक तांणी फेस्ताच्यो परब्यो भेटयल्यो। तशेंच फेस्ताच्या मिसाक हेर मंत्री आनी आमदार लेगीत हजर आशिल्ले। Simeão Fernandes. झेवियराचे हे फीस्ट सगळ्यात व्हडले फीस्ट गोंय आणि गोंयच्या सराउंडिंग महाराष्ट्र कर्नाटकातले लोक या फेस्ताच्या निमित्तान हांगासर येता। हांव ह्या फेस्ताच्यो समेस्त गोंयकारांक आनी सगळ्या भाविकांक हांव परबी भेटयता। हांगासरली सगळी वेवस्था म्हणजे ऑल द वे गोंय सरकार पुराय जे सहकार्य ताका सुदोतीत दिता। हांव ह्याय सुवाळ्याचेर परत एकदा गोंयच्या फेस्ताच्यो सगळ्या जाणांक हांव परबी भेटयता। चले थिंगा आमचे बुरयल्या वयर hope does not disappoint us. This is the Jubilee year declared by the Pope, which celebrates this exact theme. And throughout the year we have been doing it. And in that theme, today we are celebrating the feast of Saint Francis Xavier in the hope that we follow the footsteps of Saint Francis Xavier, Amcha Goinso Sahib, who is the protector of Goa. And we should emulate his footsteps to make sure that we pray for, we stay together and we protect Goa so that Goa is not destroyed and not wasted. Happy feast to each and every one on this special occasion of our Goinso Sahib. उपकारी सापडा साहेबाचो जैतले वर्सां म्हाका दवरला आनी सगळें म्हाका दिला गोंय भाशेक गोंयच्या लोकांची ताणें दर्शन केलें आनी आज गोंयाचें सांबाळा सापडा साहेबाक मागता उलट गोंय आसा सांबाळून सगळे एके घराब्याचेर गोंयचे आनी गोंयकार भायर तेजे संवसाराचेर एके घराब्याचेर दर्शन करता दोन उरता लागून सगळे गोंयकारांक सापडा साहेबाचे फेस्ताची परबी गोंयकारांक पयलीं स्वातेरेश फेस्ताची परबी आवडटा। सान फ्रांसीस झेवियरान आमचे गोंयच्या साहेबान गोंयकारांचेर सगळ्यांचेर आशिर्वाद घालचो म्हणून आमी मागता। आयच्या दिसाक एक इम्पॉर्टंट मेसेज म्हाका दिसता आमकां सगळ्या गोंयकारांक आमचें पर्यावरण राखपाक आनी पर्यावरण हें गोंयांत जे आमची सोबीतकाय आसा त्या पद्दतीन आमी आमचें सुंदर गोंय जें आसा हें आमचें पर्यावरण राखपाक आमी प्रयत्न करपाक जाय। आमचे दोंगर आमचे न्हंय राखपाक आमी प्रयत्न करपाक जाय। सान फ्रांसीस झेवियरान आख्खे गोंयकारांचेर आशिर्वाद घालचो जेन्ना he was the hope and he gave hope to millions of people across the world. And today our Goinso Sahib हाचे फेस्ता दिसान अनेक फावट सगळे गोंयकारांक आमचे मदें एकवट हाडपाक आमचे हिंदू भाव क्रिस्तांव भाव तशेंच मुस्लीम भाव सगळ्यांक एकठांय हाडपाक आनी आमचे मदें जे एक लिबरल गोंय जे सदांचे आमचें एक स्वप्न आशिल्लें हें स्वप्न लोकांलें सगळें पुराय जावपाक सान फ्रांसिसाच्या नांवान सगळ्या लोकांक फेस्ताची परबी हाडटा।